वचत थंय कोयराचो विशय सतावपाक लागला। कारापूर सरवणा तेचीच देख पळोवपाक मेळटा। सरवणा रस्त्या कुशीक लोक कोयराच्यो राशी हाडून उडयतात। संबंधित खात्यान दखल घेवपाक जाय, थळाव्यांनी मागला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। रोड साइड गार्बेजीचो प्रॉब्लम जो आसा तो मोठ्या प्रमाणात वाढत आसा। आमी सध्या वाठाराच्या सरवण एरियेन आसा आनी तुमी पळयतात की हो मेन रोड बिचोलीम सांखळी। तुम्ही फाटल्यान हांगा पळोवंक शकता की हांगासर मोठ्या प्रमाणात गार्बेज उडयल्ले आसा, प्लास्टीक आसा, तशेंच तितून कपडे आसा, वेस्ट कपडे जे आसा ते बी उडयल्ले आसा। तशेंच फुडें जे आसा थंय सॅनिटरी पॅड्स उडयल्ले आसा रस्त्या सायडीकूच। हेका लागून जी रोगराई आसा ती मोठ्या प्रमाणात वाडपाची शक्यता आसा। जे सॅनिटरी पॅड्स आसा तातूंतले रोगराई म्हटल्यार सामके वेस्ट जे आसा तो भायर उडोवंक जायना असो लोकांनी। थंयसर सामको जे लोक फुडें गांवांत रावतात ते थंयसर बसीक रावतात आनी त्या जाग्यारूच हे गार्बेज क्रिएट जाल्लेली आसा। तातूंत रोगराई पसरपाची शक्यता आसा। लोकांनी मागणी केल्या की ही जी पंचायत आसा ह्या वाठारांत कारापूर सरवण पंचायत आनी कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय। तशेंच जे गार्बेज उडयता तांचेर कडक अशी कारवाय करून तांकां फायन मारपाक जाय। कमीत कमी 5,000ची तरी फायन तांकां मारपाक जाय। हांगा पंचायत काम करता पूण जे रोड सायड गार्बेज क्रिएट करता लोक तांकां समजना, ताका लागून ही गार्बेज आमकां दिसता ती आमकां सगळे कडेन दिश्टी पडटा। गोंयांत पळयत जाल्यार आमी कितलीं वर्सां जालीं सरकारा कडेन मागणी जाता कचऱ्या संबंदीत। आयज कचरो हो जो आसा इतलो कचरो वाडलेलो आसा, प्रत्येक शहरान प्रत्येक खेड्यापाड्यान हो कचरो आसा। सरकार म्हणटा कचरो आमी नियंत्रण ठेवला, पूण सरकारान नियंत्रण ठेवलें जाल्यार हो कचरो पयर साफ परत उडयता, परत जाता आनी नाका ती घाण कचऱ्याच्या सामके सायडीक उडयतात। ती पॅड्सां आनी कितें हें तें जें आसा ही रोगराई निर्माण जावपाची शक्यता आनी भंय आसा। केन्ना कितें जाय तें कळना। हे डेंगूचे जर वाडत गेला, आयज हो कचरो जर पळयलो जाल्यार सगळ्या वटेन कचरो आसा। संबंद गोंयांत भर कचरो आसा। तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागणी करता की ह्या कचऱ्याचेर कडक सामको उपाय काडचो आनी तांकां फायन घालची। ना जाल्यार रस्त्यार एक CC कॅमेरा लावतो, तेचेर सरकाराक सारकें कळटलें कितें बाबा ते कचरो कोण उडयता। टू व्हिलरान घेवन येतात ते उडयतात चल्ले, हेजेर कोण कारवाई करीत ना। आनी मेन रोडाक म्हणजे चड मेन रोडाक जाला। आज पळोवंक गेल्यार सगळ्याच मेन रोडाक आज खंयच करूं हेचें हें ना, खंयच्याच गांवांत आसना कचरो ना आसना, पण खूब कचरो जावन पडलेलो आसा डब्बल। आनी पावसान जर पडलो तेजेर तर पावसान ती घाण सगळं पसरता, येवंक वचोंक सुद्दां मेळना। महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर and Muzaif Sheikh for Goa 365.